स्वर्गीयात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या बाबा आणि भयणीनो जानेवारीची 25 तारीख आयतार 2020 आणि दीस पोरत्या मिसाचे वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही देवाच्या उतराचो आयतार संभ्रमता. पहिले वसाप इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 8 ओळ 20 आणि 3 तावन अध्याय 9 ओळ 3. पूर्वी ताने जेबुलुनाच्या प्रांताक आणि नफ्तालीच्या प्रांताक अकमान भोगूंक दिलो. पण भविष्यान तो दर्याची वाट जोर्दना पलतडीचो प्रांत आणि राष्ट्रांचो प्रदेश महिमेवंत करतलो. काळोखान चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फंकलो. तुवें तांचो आनंद वाटयलोय, तांचो संतोष चडयलोय. लुण्याच्या समयार संतोषतात आणि झुजाची लूट वांटून घेताना उल्हासतात तशें ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. कित्याक मिद्यानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे भाराचे झूम, तांच्या खांदा वयले लांकूड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. हेर कोणाक हांवें भियेजे. सर्वेस्परच म्हज्या जिविताचो खांबो. हेर कोणाक हांवें खांबाजे. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. एक उपकार सर्वेस्पर लागीं हांवें मागला. आतां एक दीस म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरी हांवें बिडार करूंक. सर्वेस्पराचे सुवादीकपण साकोन ताच्या मंदिरान ताची कुशी हांवें समजून घेवंक. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. इतलें हांव खरेंच भरवसून आसा. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव, धैर्य घे आनी दृढ राव. वय सर्वेस्पराक कत्रेगून राव. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. दुसरे वसाप कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले अध्याय 1 ओळ 10 तावन. भावा भयणीनो, आतां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नवी हांव तुमचे लागीं परतून मागता. तुमचे मध्ये एक सारकी भावना आसाजे. तुमचे मध्ये थंड आसनाये. तुमी एक मनाचे आनी एकच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मध्ये परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो. कित्याक म्हळ्यार तुमचे मध्ये न्याय जल्दी उठल्यान म्हूण क्लोयेच्या घरच्या मरिफाद म्हाका कळोन आयला. तें समा सांगचें जाल्यार अशें, तुमचे मध्ये एकलो आपूण पावलाचो आनी एकलो आपूण आपोलोचो, तिसरो एकलो आपूण केफासाचो आनी चवथो आपूण क्रिस्त असो म्हणटा. क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यार, वा कांय पावलाक तुमचेचो कुरसार किळायलो, वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें. पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलेलो न्हय, म्हाका धाडलेलो सुवार्ता परगट करूंक. ते क्रिस्ताच्या कुर्साचे बोड नापयस जायनाशें मनशाच्या जन्माच्या उतरा विनेती परगट करूंक म्हाका धाडला. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. जेजू सर्गा राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर तरांची पिडा शिडा गूण करीत गेलो. हालेलुया. सामात्य प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 4 ओळ 12 तावन. जुओंक बंदेन घाला म्हणली खबर आयकल्ल्या उपरांत जेजू गलिलियाक गेलो. तो नाझारेतांत रावलो ना, बगार जाबुलून आनी नफ्तालीच्या गडी भितर गलिलिया सरोवराच्या वेळेर आसलेल्या काफारनाव शेरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इसाया प्रवाद्यान म्हणलें तें. जाबुलूनाचो आनी नफ्तालीचो गांव, दर्याक वेचे वाटे सामकाच्या आनी योर्दान पलतडीचे गांव अनभवटेचे गलिलिया. काळोखान जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावली पडल्या गांवांत जियेल्ल्याचेर उदेलो एक प्रकाश. तो वळटावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गेंचे राज लागीं पावला. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेर पाशार जाताना दोग भावांक पेद्र म्हणटा त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखलें. सरोवरांत ते जाळ उडयतले, कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाच्या पागी करतलो. तक्षण आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. तें तावन मुखार वेतना ताका दिसले की दुसरे दोग भाव, जाकोब आनी जुआंव, जेबेदेवाचे पूत, आपल्या बापाय वा जेबेदेवा सांगाता एक माचव्यार आपली जाळां सामा करतले. तांकां ताणें आपयलें. तक्षण मासू आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत, राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर उतारांची पिडा शिडा गूण करीत आख्ख्या गलिलियांतल्यान भोंवलो. देवाचे उतार हे. वखानी तुका क्रिस्ता.